देव आमचो बाप तूं म्हजो भाव, देव आमचो बाप तूं म्हजी भयण, जेजू आमचो भाव आनी आमी एक, जेजू ओस्तोंगी आमी सगळीं एक. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्मेची नवी आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सोवी आसूं. तुमचे सोवे आसूं. म्हज्या प्रिच्या भावन भयणीनो, नाजूक दारवट्याची नाजूक वस्तू घडटात. देवाची वाखाणणी, देवाची पदवी सिद्ध जाता. देवाक वाखाणुया. आनी जेजू आयज हे दोग एमाऊस वेतल्या शिसांक दिसती पडून तांचें अविस्वाशीपण, तांच्या जिवितांतलें निस्वार्थीपण जेजू तांकां काडून दिता. आनी हे प्रमाणे जे ते निराशी जाल्ले तांच्या जिवितांत भरवंसो घालून तांची फुडली यात्रा सर्गीचे वाटेन तो चलयता. देवाक दिनवासुया, देवाक वाखाणुया आनी आमी सदांच पुनर्जिवंतपणाचे गोवाय जावंक आमकां आदार आनी बोड मागुया. आनी मिसाची भेट देवाक वांटेरी जावंक ह्या वेळार आमीच जायत्या बसांनी देवाचेर एकामेकाचेर रोखमान केल्यात. आमी भवाट सोडला, आमी निराशीपण आमच्या जिवितांत आयलां, आमी देवाचेर वायट उलयलां. ही सगळीं आमची पातकां मनांत हाडून काळजांतल्यान दूख धरून बोगसणे मोग आमी तयार जावया. हांव पत्की सुरपदवीदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून आनी तोंडान विचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यां. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बेगीन सुदांच सांकवार मारये सगळ्या दुरितांक आनी भोगतांक आनी तुमकां भाव भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सरपदवीदार देव आमची काकलीत करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणीच्या जिविताक पावूं. आमेन. सुमया काकलीत कर, सुमया काकूत कर, क्रिस्ता काकलीत कर, क्रिस्ता काकूत कर, सुमया काकलीत कर. सुमया काकूत कर. महिमा देवाक सर्गी आनी शांती तेच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या रया सरपदवीदार देवा बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिन वाजता. तुज्या थोर विभवा पासत आमी तुका वाखाणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा देवाची शेडये, तूं संवसाराचें पाप काडटाय, आमची काकलीत कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्मे सांगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, जेजूच्या पुनर्जिवंतपणाच्या दोबाजीक संभ्रमान वर्सान बरोस तूं आमकां संतोश भरीत कोत्ताय. ही परब आमी फकत भायल्या दोबाज्यान संपोवंक दिवं नाका. बगोर आमचो काळजाचो संतोश जिणेचे नवे चालीन सांबाळून सासणाच्या आनंदाक तयार जावंक आमकां करपा दी. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो तुजे सवें पवित्र आत्मेच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणेच्या सासणांक. आमेन. धर्मदुताच्या इतिहासावेलें वाचप. पेद्रू आनी जुआंव एकदां सांजेची 3 वाजता प्रार्थना करूंक देव मंदिरांत वेताले. एका जोल्माच्या लांगड्याक उबारून व्हरताले आनी देव मंदिरांत भितर सरताले लागीं ताणें भीक मागच्याक दिसपोटी देव मंदिराच्या सुंदर म्हणटात त्या दारा सरशीं ताका दवरताले. पेद्रू आनी जुआंव देव मंदिरांत भितर सरतात तें पळोवन ताणें ताचे लागीं भीक मागली. पेद्रून आनी जुआंवान ताचेर दोळे लायले आनी पेद्रून ताका म्हटलें, आमकां पळय. आपणाक ताचें कितेंय तरी
मेळटलें म्हूण चिंतून ते आशेन तांचे वाटेन पळोवंक लागलो. पूण पेद्रून म्हटलें, म्हजे लागीं रुपये ना, भांगारूय ना, पूण जें कितें म्हजे लागीं आसा तें हांव तुका दितां. नाजाराच्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान चलूंक लाग. तेन्ना पेद्रून ताचे उजव्या हाताक धरून ताका उबो केलो. थंयच्या थंयच ताचे पांय आनी खुबे घोट जाले. उडयो मारून तो चलूंक लागलो आनी चलत आनी उडयो मारीत आनी देवाक वाखाणीत ताचे बरोबर देव मंदिरांत गेलो. तो चलता आनी देवाक वाखाणटा म्हूण सगल्यांनी पळयलें. देव मंदिराच्या सुंदर दारासरशें बसून भीक मागी तो वच म्हूण तांणी ताका वळखलो आनी त्या मनशाक घडलें ते विशीं ती अजापून तटाकलीं. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सगळीं म्हणया, सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सोरेस्पराक वाखाणात, ताचें नांव परगट करात. पर्जां मदें ताची कर्तुत्वां गाजोयात. ताका तुमी गितां गायात. किर्णांचेर ताची स्तुती करात. ताचे अवसरांची सगळे गोडेन किर्ती गायात. जबाब. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. ताच्या पवित्र नांवान अभिमान भोगात. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. सोरेस्पराचेर आनी ताचे पदवेचेर तुमचें मन दवरात. दीस रात ताचें मुखामळ सोदीत रावात. जबाब. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. ताच्या चाकरा अब्रामाच्या पुतां दवानो, ताणें विचून काडलेल्या जाकोबाच्या भुरग्यानो, तोच सोरेस्पर आमचो देव. शेकानशेक प्रिथमेचेर ताची पदवी चलता. जबाब. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. अवजार पिणक्यांक दिल्ल्या उतराचो आपल्या कराराचो सोरेस्पराक सदांकाल उगडास आसा. ताणें अब्रामा कडेन कबलात केल्ली, इजाकाक सोपूत दिगोवन भास दिल्ली, तीच ती. जबाब. सोरेस्पराक सोदतात तीं काळजां संतोश भरीत जावं. उद्गार. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. सोरेस्परान घोडिल्लो दीस हो संतोशी आनी आनंद भरीत जावया. Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi, Sorvesporak zoi zoi. सर्विस्पोर तुमची सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. लुका पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमान तुका सुमया. जेजू पुनर्जिवंत जालो त्याच दिसा तांचे भितरले दोग जाण जेरुसलेतावन सुमार 11 किलोमीटर पयस आसतल्या एमाऊस नांवाच्या गांवांत वेताले. आनी जें सगळें घडलेलें ताची गजाल एकामेका लागीं ते करीत आसले. आनी अशें जालें ते एकामेका लागीं उलोवन विचार करता आसतना जेजू खूद लागीं सरून तांचे बरोबर चलूंक लागलो. पूण ताका वळखून जावं तांच्या दोळ्यांचेर कितेंशें आयलोलें. ताणें म्हणलें, एकामेका लागीं तुमी कोत्तात त्यो गजाली कसल्यो? चिंतेस दुखेस तोंड करून ते थांबले. क्लिओफास नांवाच्या तांतल्या एकल्यान जाप दिवन म्हणलें, जेरुसल्यांत ह्या दिसांनी घडलां ताची खबर नासलेलो तूं एकलोच हांगा जात्रेकार गाय. ह्या उतराक ताणें म्हणलें, कसली खबर? ताणें म्हणलें, नाजारेतकार जेजू विशीं घडलां ताची. देवा आनी आख्खे पोरचे मुखार कोन्यांनी तो सौत्रांनी पदवीन भरलेलो प्रवादीत आसलो. आमच्या मुखेल याज्ञिकांनी आनी वडिलांनी ताका मोरनाच्या फॉर्मोण मारूंक धरून दिलो आनी कुर्सार खिडायलो. इस्रायलाक सोडयतलो तो वच म्हूण आमी रावताले. तितलेंच न्हय, ह्यो सगळ्यो वस्तू घडल्यार आयज 3रो दीस जालो.
आनी आमचे भितरल्या थोड्या बायलांनी आमकां घाबरायले. उजवाडच्या आदीं ताच्या फोंड्याशी ते गेल्यो, पूण ताची कूड तांकां मेळ्ळी ना. थंय आपणाक देवदूतूय दिश्टी पडले आनी तो जिवो आसा अशें सांगतात म्हूण परत येवन ताणीं आमकां खबर दिली. देखून आमचे बरोबरचे कांय जाण फोंडाशी गेले आनी बायलांनी सांगलोलें तशेंच तांकां मेळ्ळें. तो मात दिश्टी पडलो ना. तेन्ना ताणें तांकां म्हणलें, कितलें म्हूण घडये आनी प्रवाद्यांनी सांगलोलें तितलें सोत मानूंक जड मनीस तुमी. क्रिस्तान हें सोसूंक आनी त्या वरवीं आपल्या वैभवांत भितर सरूंक नाका आसलें काय. मागीर मोइजेसा आनी सगल्या प्रवाद्यां मेरेन आपणाक लागतात तितल्याय शास्त्रांचो अर्थ तांकां सांगूंक लागलो. इतले म्हणसर ते वेताले ते गांवां लागशीं पावले आनी ताणें आपणाक फुडें वेताशें करून दाखयलें. पूण ताणीं प्रार्थून म्हणलें, आमचेशीं राव, सांज जाली आनी दीस दारीर पडचो जालो. आनी तो तांचे संगाती रावलो. तांचे सांगाता जेवणाक बसलो तेन्ना ताणें उंडो घेतलो, देवाक दिन वासून तो मोडलो आनी तांकां दिलो. तेन्ना तांचे दोळे उगडले आनी तांणी ताका वळखलो, पूण तो तांच्या दोळ्यां मुखां वेलो नास जालो. तेन्ना तांणी एकामेकाक म्हणलें, तो वाटेर उलयतालो आनी पवित्र पुस्तकांचो ओट आमकां दितालो तेन्ना आमचें काडीज भितरल्या भितर उलपतालें न्हय. आनी त्याच वेळार उठून ते जेरुसल्याक परत गेले. आनी 11 जाण तांच्या सांगाता एकवटलेलीं आसलीं तीं तांकां मेळ्ळीं आनी तांकां सांगलें, सोमी खरोच पुनर्जिवंत जाला आनी सिमावाक दिश्टी पडला. आनी तांणी वाटेर घडलेली खबर दिली आनी कशे भाशेन उंडो मोडटा आसतना आपणें ताका वळखलो तें सांगलें. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमानी. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. म्हज्या प्रिच्या बनबडीनो, आमी देवाक सदांच दिन वासूंक जाय, देवाक वाखाणूंक जाय, देवाची तुस करीत रावूंक जाय. कितेंय तें घडूं, सकाळचें ते न्हिदो पर्यंत आमी देवाक वाखाणीत रावया. सुंदर ह्या दारवट्याची सुंदर वस्त घडली जो आमच्या गांवांनी म्हज्या इश्टानो इगोर्जांशी चडशे भिकारी थोंटे आनी कोण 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 आसतात. हांव रातचो हांगासर पासय मारतना तो हें आसा थिंयसर एकलो न्हिदता रातचो. तो भिकारी कडेन आसतलो, जनरेटर आसा तेकलो न्हिदता आनी कोण कोण न्हिदतात, जायते भीक मागतात. ही आमच्या गांवांनी आमच्या इगोर्जांशी कपेलाशी घडटा. तांकां कितें जाय? एकूच वस्त तांकां जाय. कितें जाय? पयशे जाय. पयशे मागतात ते. कितें दी मागता, हात कोत्तात. कितें दी, 1 रुपया दी, 5 रुपया दी. थोडे फावटी कोपय कडेन घेवंक जाय आसतलें, पूण जेवणाक म्हण 10 रुपया मागतात. ही आमकां संवय आसा. आनी हो भिकारी निसर कितें तरी मागतालो, पयशे मागतालो, रावतालो. आनी जेन्ना हांव पेद्रुआन पावलो तेन्ना पेद्रुआन जो पावलो तेन्ना ताणें हात केलो पयशे मागूंक. आनी ताणें ते रावले म्हणल्यार ताचो कितें तरी पडटा म्हूण खुशाल तो जालो आसतलो. ताणें सांगलें ताका आपल्याक पडे. आनी ताणें सांगलें ताका म्हजे लागीं पयशे नात, भांगर ना, शिंगार ना, रुपये कांयच ना, कितें आसा तुका दिता. आनीकूय खुशाल जालो आसतलो, कितें तरी पडटा म्हण आपल्याक. ताणें सांगलें पुनर्जिवन जाल्याच्या नांव तूं उठ. आनी ते थंडो पांगडो आसलो म्हूण चलूंक लागलो आनी देवाक वाखाणीत रावलो. म्हज्या इश्टानो, आमच्या जिवितांत जायत्यो उचोरी आमी लागीं घडटात, घडटल्यो आनी आयज मेरेन उचोऱ्यां घडटात. देवाक दिन वासुया, वाखाणुया. आनी आयज दुसरी घडणी घडल्या ती ह्या सुमनांत हांवें सांगलां, जेजू आपूण पुनर्जिवंत जाला. हें पुनर्जिवंतपण थिरायता. साबार मनशांक दिश्टी पडून आपूण खरेंच पुनर्जिवंत जाला इज कन्फर्मींग. कित्याक ताका जाय हे सगळे मनीस आनी आमी गोवाय जाल्ले आपल्या पुनर्जिवंतपणाचे. कित्याक ही घडणी जायत्या भासांनी लिपोवंक ते वावुरले ताचे दुस्मान, पूण ती केन्नाच घडली ना आनी केन्नाच घडचीय ना. कित्याक जितून सगळें केल्लें आनी पुनर्जिवंत जावंक नासलेलो. बागेन पावलो म्हणटा आख्खें ताचें जिवीत उचोऱ्यां सगळें केलां तें निर्फळ जातलें आसलें, पूण निर्फळ जावचें नासलें.
निफळ जावंक दिवं आनी जेजू दिवचो नासलो आनी दिवंक ना. जेजू पुनर्जिवंत जाला. आयज एमावस वेतेल्या शिसांक कशी परी जेजू खूद आपूण येवन तांच्या जिवितांत तांकां उंडो मोठो आसतना तो रावलो, तो दिश्टी पडलो आनी तांणी स्वत मानलें. ताच्या जिवितांत कितें कितें घडटालें, काळीजोल पोतालें तें समजलें. पूण म्हजे इश्टानो, एकूच तांणी केली. जेन्ना जेजू दीस दारीर पावतूच वेताशें केलें फुडें, ते शिसांनी कोणाक घेतो ते रावले आनी ताणें म्हणलें, जेजूक फुडें वेतालो तांकां सोडून जेजूक ताणें म्हणलें, स्टे विथ अस, आमचे बरी राव दुनिया. आमच्या जिवितांत म्हजे इश्टानो, 2 दिसा सकाळीं उठ्ठा ते सांजे दर घडयेक आमच्या जिवितांत जायते फावटी निराशीपणां आसतलीं. आमी घडये कितें मागता तें आमकां मेळचें ना. आमी घडये कितें करूंक सोदता तें गावचें ना. आमी घडये कितें म्हणूंक सोदता तें आमकां म्हणूंक घडये मेळचें ना. आमी रावतले आमकां घडयेस मेळटलो म्हूण आमी घडये आमच्या जिवितांत मातशे घडये आमी पिड्यार जातले. असल्यो वस्तू जायत्यो आसतल्यो. दर घडयेक आमी एकले नाव. आमच्या जिवितांत दुखांत तशें सुखांत आमी एकले नाव. जेजू आसा तो घडये आमकां दिश्टी पडना. आमकां घडये तो ना दिसता, आमकां घडये तो निर्ला दिसता. ना, तो आमचे बरी आसा. आमी दर घडये म्हणया, दुनिया आमचे बरी राव, लॉर्ड स्टे विथ अस. आनी तो ताचें आसलें आमच्या जिवितांत दुबावरीत खुशालकाय हाडटलें, बरवासो वाडयतलें आनी आमच्या जिवितांत उर्बा हाडटलें. जेन्ना मनीस आमकां घडये नाशी कोत्तले, मनीस घडये आमकां दुखी कोत्तले, ताच्या आसण्यांतल्यान आमकां बरवासो वाडटलो, आमच्या जिवितांत खुशालकाय येतली, आमच्या जिवितांत उर्बा वाडटली आनी खरेंच आमी ताच्या पुनर्जिवंतपणाचे गोवाय जातले. देखून सगळ्या वेळार आमच्या जिवितांत उत्सोरियां घडटल्यो, आमच्या जिवितांत मिलाग्री घडटल्यो, आमच्या जिवितांत रावन नात्यो वस्तू आमकां मेळटल्यो. सगळ्या वेळार सकाळीं उठ्ठा ते रातचे न्हिदता पर्यंत जेजूक आमी म्हणया, लॉर्ड स्टे विथ अस. म्हज्या बांदपडीनो, ही आमचें बलिदान आनी आमची देणी सर पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमची आनी अख्खे पवित्र सोबेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवंक. सर्वेस्परा आमच्या मोगळ बापा, मनशा कुळाची सुरवणीची बोली आमी तुका दिनवाशी काळजान भेटयता. तितून दयेन मानून घे आनी आत्म्याची आनी कुळीची भलायकी आमकां दिवन सदां आमकां तुज्या मोगान कुशाल बरीत कर. हें मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमचे देवाक दिनवासुया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर काडी आमी तुका वाखणूक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. पूण उदी करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोमेची कित्ती आनी वाखणणी व्हडट्या दबाज्यान आमी करची, कित्याक जेजू जालो आमची पासकांची बोली. तोच तो दुलोब निरपराधी मेंढरो संवसाराचें पाप काडटा तो. आपूण मरून ताणें आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी आपूण पुनर्जिवंत जावन नवें जिवीत आमकां दिलें. देखून पासकांच्या संतोशाच्या नदार उलासता सगळो संवसार आनी सर्गीचे सर दलबार निरंतरी गायतात तुजे मुखार. पवित्र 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 दलबारांचो सर्वेस्पर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गीं तुका सोय सोय, सर्वेस्पराचे नामी येता ताका सोय. उत्सर्गीं तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणांची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून इंदणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशीन कोस्ट मरून सोसूंक विचारी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मुडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, वो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोशी कूडी तुमचे पसत समोर पुंची. तेच बरी जेवण जातूच ताणीं काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या
शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी ससनीक कोरेरेचें हें रगत. पातकांचें बोगसणी मिरच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशें पसत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडेसाक करात. पावार्थाचो गूढ परगटुया. जेजू मेलो, जेजू जिवंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मोदनेचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भोगटीपणी उगड्यास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुरवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलें देखून आमी तुका दिन वसता. आनी जेजूची कुडे रगत शेतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्मे वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सुबेचो उगड्यास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवंडी बापा आनी सगळी यत्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवंसो धरून मिल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागुतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोट जोडीत मुखामळ पडयोंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकवार मारी देवाची माई संगाती, भगवान जुजे तिच्या पोतये संगाती, भगवान धर्मदुतां आनी सर्व काडी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगता, त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणांत सर पदवीदार बापा, सर वंदन आनी वैभव तुका सासणेच्या ससनांक. आमेन. देव कितलो बरो आनी मोगाळ. आमच्या जिवितांत आयज मेरेन तो पावता, उचोरयांक कोत्ता आनी आमच्या मदें रावता. ताका दिन वासून आनी सदांच आमच्या मदें राव म्हूण मागून जेजून शिकयल्लें प्रार्थना घेवन सर्गीच्या बापाक म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशींच आमचीं पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणरा जेजू क्रिस्त चेण्याक आमी बरवंशा नोतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व वाकाटांतली वटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणांच्या सासणांक. जेजू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बावटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी रासवट चलयताय सासणेच्या सासणांक. आमेन. सुमेची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक माय मोगान जेजू शांती भेटूया. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूत कर. देवाचे शेळये संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. जेजू क्रिस्ता जिवेदाचे पुता, बापाचे कुशे प्रमाणे आनी पवित्र आत्म्याच्या सहकार्यान तुज्या मोन्ना वरवीं संवसाराक तुवें जिवीत दिलें. हे तुजे पवित्र कुडी आनी रोगता वरवीं सगळ्या आमच्या खोटेपणांतली आनी सुरवायटांतली आमकां निवार आनी सदांच तुज्या आज्ञा पाळूंक आमकां आदार दी. आनी तुजे सुशिली वेगळी सरूंक कधीच आमकां निर्मी नाका. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आमकां आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी.
सुमयात ते म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका तुज्या एका सुत्रान सुत्रान म्हाका म्हाका भलायकी मेळटली. पळोवंक बगून आमकां जागोय जेजू, बावाडताचे दोळे आमकां तूं दी जेजू, तुका पळोवंक बगून आमकां जागोय जेजू. प्रत्युया बेटीच्या बापा विराचीत काळांत काडसेच्या उतरेगनी खुतखुतीत मागण्यांनी आनी कुड्यात्म्याचे धणवणेन आमच्या आदल्या पातकी चालींक आमी पाठ केल्या आनी ओतम्यान नितोड जावन पासक्यांची परब आमी संभ्रमल्या. पुनर्जीवन जाल्ल्या तुज्या पुताची कुळ आनी रगत आमी आतांच घेतल्यांत. तांच्या बोडान नवे रचनेची म्हणजे तुज्या खोऱ्या भुरग्यांची चाल आमी आमचे जिणेंत सांबाळीशें कोर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पो तुमचे सवी आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपदविता देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकामेकाच्या मोगान जिवंक जेजूच्या आसरेन सांसपूंक तुमकां धाडटा. सर्वेस्पराक जोय जोय. देवाचे व्हड उपकार सर्वेस्पराक जोय जोय. मारिया माय मोजी, मारिया